नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. सुशासन आणि उदरगती खातीर सरकार आसा बांदील. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी पांचजन्य आयोजित सागर मंथन सुशासन संवाद 2.0 केले संबोधन. परवरी सपदरी उड्डाणपुलाचे काम जानेवारी म्हयन्याच्या अखेर मेरेन जातले सुरू. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली माहिती. प्रधानमंत्र्यांनी साधलो जम्मू आणि काश्मीरातल्या विद्यार्थ्यांवांगडा संवाद. वतन को जानो कार्यावळी खाला 250 विद्यार्थी भारत घोडेर. देश अर्थक महाशक्त जातलो. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड गौतम बुद्ध विद्यापीठाच्या दीक्षांत सुवाळ्यात केले संबोधित. आणि भारतीय बायलांच्या क्रिकेट पंगडाचे एकोड्या क्रिकेट टेस्ट मॅचीत ऑस्ट्रेलियेचेर 8 गड्यांनी जैत. स्नेह राणा प्लेयर ऑफ द मॅच. आता खबरो विस्तारान. पांचजन्य आयोजित साखर मंथन सुशासन संवाद 2.0 आयज दक्षिण गोंयांत जालो. मंत्री नितीन गडकरी हांणी ह्या वेळार उलोवप केले. सुशासन आनी उदरगती खातीर सरकार बांदील आसा अशें ह्या वेळार उलयतना मंत्री गडकरी हांणी सांगलां. गुड गवर्नेंस और डेवलपमेंट जिसके साथ हमारी कटिबद्धता है, ये हमारा एक प्रकार से मिशन है. और उद्दिष्ट जो हमारा है वो है अंत्योदय, जो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का सामाजिक आर्थिक चिंतन था कि जिसमें समाज में जो सबसे आखिरी व्यक्ति है, जो शोषित है, पीड़ित है, दलित है, जिसके पास रहने के लिए मकान नहीं है, खाने के लिए रोटी नहीं है, शरीर पर कपड़ा नहीं है, उस आखिरी व्यक्ति को हम भगवान माने और उसकी निरंतर सेवा करते रहे. और जिस दिन उस व्यक्ति को रोटी, कपड़ा और मकान मिलेगा, उस दिन हमारा उद्दिष्ट मिशन पूरा होगा, ऐसा हम समझेंगे. ये पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का सामाजिक आर्थिक चिंतन अंत्योदय के रूप में हमारे जीवन का उद्दिष्ट है. केंद्रीय पर्यटन राज्य श्रीपाद नाईक हांणी ह्या वेळार उपस्थितांकडेन संवाद साधलो. कम से कम 2,500-3,000 आज गोवा के लिए रूम्स चाहिए. इस तरह से गोवा का टूरिज्म अभी एक सीजन में बटा हुआ नहीं है, सीमित नहीं है. वो तो अभी 365 डे पूरे 12 मंथ आज शुरू हो गया है. जो बारिश के सीजन में हम ऑफ सीजन कहते थे, वो भी आज फुल सीजन बन गया है. और इसलिए जो व्यवस्थाएं जो है वो हमें चाहिए, वो व्यवस्था बढ़ाने की कोशिश सरकार की भी है. और हम सभी युवकों को आमंत्रित करते हैं कि इस चीज में अब तरह तरह के टूरिज्म में आप शामिल होकर टूरिज्म भी बढ़ा सकते हैं और इनडायरेक्टली जॉब भी हासिल कर सकते हैं, एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ा सकते हैं. जो आज जो स्टार्टअप शुरू हो गया है, जो प्राइम मिनिस्टर की जो स्कीम्स हो गई है, उसी के जरिए आज होम स्टे का भी एक जो स्कीम है वो एकदम सस्ता से आपका घर हो, उसमें आपने 2-4 रूम बनाए तो आप उसे आमदनी कर सकते हैं. रस्तो येरादारी आणि महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांच्या फुडारपणाखाला काल नियाळ बसका जाली. ह्या बसकेक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, रस्तो येरादारी आणि महामार्ग राज्यमंत्री व्ही.के. सिंग, गोयचे येरादारी मंत्री मॉविन गुदीन आणि हेरांनी बसकेत वांटो घेतिल्लो. गोंयांत चालू आशिल्ल्या प्रस्तावित प्रकल्पांचेर ह्या बसकेत भासाभास जाली. पर्वरे सपदरी उड्डाणपुलाचे काम जानेवारी म्हयन्याच्या अखेर मेरेन सुरू जातले अशें ह्या बसके उपरांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. गोंयांतले एकंदर नॅशनल हायवेच्या अंतर्गत जे सगळे प्रोजेक्ट चालू आसात. फर्स्ट पयलो म्हणजे मोपा कनेक्टिविटी टू द नॅशनल हायवे. हो प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट एप्रिल महिन्यापर्यंत पुराय जातो. पर्वरी फ्लायओव्हर
ताजें काम जाता ते जानेवारी म्हयन्याच्या म्हणजे एंडिंगाच्या पयलीं सुरू करप, कारण ताका सायडीचे बाकीचे सगळे दीस ताजेरूय रिवायव जाता. त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन डिस्कशन्स जाले. साखळे ते खानापूर बेळगाव समांतर रस्तो बांदतले अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. खानापूर बेळगाव वाया चोरला हो रोड जो आसा पळय न्ही ताका पॅरलल आनी एक रोड काडप, म्हणजे तो 4 लेन वगैरे न करता, म्हणजे एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करता आसतना सायडीच्यान रस्तो काडलो जाल्यारूय बी ताजो खूब मोठ्या प्रमाणात गोंयाक फायदो जातलो. ती ताजेर टेंटेटिवली तांगेले आपलो DPR रेडी करून धाडा म्हटलं, पण तेजे फॉरेस्ट क्लियरन्स वेळ आसत जाल्यार इन लॉंग रन तोय रस्तो घेतलो वतलो. उरलो अनमोड रोडाची, म्हणजे अनमोड फ्रॉम टू अनमोड टू द शुगर फॅक्टरी आनी शुगर फॅक्टरी टू परत खांडेपार ह्या रस्त्याचे जे आसा पळय ही थोड्या दिसांनी कामां सुरवात जातली आनी ते सायडीतली कनेक्टिविटी कंप्लीट जातली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी वतन को जानो कार्यावळी खाला जम्मू आनी काश्मीरातल्या विद्यार्थ्यांकडेन संवाद साधलो. जम्मू आनी काश्मीरातल्या वेगवेगळ्या जिल्ह्यातले सुमार 250 विद्यार्थी देशाची भोवडी करतात. या विद्यार्थ्यांनी जयपूर, अजमेर, दिल्लीची भोवडी केली. विकसित भारत संकल्प यात्रा आयज साखळे नगरपालिकेत पावली. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी या यात्रेक येवकार दिलो. ह्या वेळार केंद्र सरकाराचे प्रतिनिधी प्रवीण कुमार, साखळेचे नगराध्यक्ष रश्मी देसाय, नगरपालिकेचे मुखेल अधिकारी कबीर शिरगांवकार हाजीर आशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाखाला केंद्र सरकारान सुरू केल्ल्या येवजण्यांक लागून लोकांची जीण सुधारल्या अशें ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी सांगले. अंत्योदय, सर्वोदय आणि ग्रामोदय म्हणजे ज्याच्यापर्यंत कोणूच पावनासलो त्याच्यापर्यंत माननीय मोदीजी, म्हणजे आम्ही जेन्ना म्हणटा की अंत्योदयाचो विकास आम्ही करता तेन्नाच सगळ्यांचो विकास जाता, म्हणजे सर्वोदय, आणि सगळ्यांचो विकास जेन्ना जाता तेन्नाच गावाचो विकास जाता, म्हणजे ग्रामोदय. अंत्योदय, सर्वोदय आणि ग्रामोदय या तत्वाचेर आम्ही सरकार चलयता. म्हणून प्रत्येक महिला भगिनीक सन्मानान जगपाचो, मानाचे स्थान दिवपाचे काम जर कोणी केले असत जाल्यार ते माननीय मोदीजीत केले. पैसे पहिली 10,000 रुपये घेतलेले, त्याला याद नाही घेतले. आता आमकां 1200 रुपये भरून जा. आता 10-20 रुपये दिले तिने. 20,000 रुपये म्हणजे आता थोडे उरले आणि आता 50,000 रुपयाची दिले दिसते तिने फोटो. माझी मागे एक फोटो काढून घेऊन गेली. आमका काय नुकसान नाही. आमका ही म्युन्सिपॅलिटीवाली बी बरी करते मला आणि तिकडे बी बरी करते, सगळी बरी आहे. खबरापत्रात आता घेऊया एक लहानसोच विसप. मन की बात है जन जन की, संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की. महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार. ब्रह्मपुत्र के घाट से हिमालय के विस्तार तक होती है मन की बात प्रधानमंत्री के साथ. तो सुनिए इस महीने 31 दिसंबर सुबह 11 बजे मन की बात आकाशवाणी और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर. इसके अतिरिक्त आकाशवाणी और दूरदर्शन के YouTube चैनल और प्रसार भारती के ऐप न्यूज ऑन एयर पर सजीव प्रसारण लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से. तो याद रखें 31 दिसंबर सुबह 11 बजे मन की बात. विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेलो खबरो. केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी आयज अहमदाबादेत आयोजित स्नेह मिलन कार्यावळीत वांटो घेतलो. ह्या वेळार तांणी प्रधानमंत्री स्वनिधी येवजणेच्या लावार्थ्यांक भोवमानीत केले. तशेंच घरमंत्र्यांनी कार्यावळीत वांटेकार जाल्ल्यांक संबोधीत केले. मजगतीं घरमंत्री शाह अहमदाबाद आनी कल्लोल हांगा जावपी वेगवेगळ्या कार्यावळींनी वांटेकार जावपाचे आसले. घरमंत्री पानसर तळ्याचे लोकार्पण करतले. ते विशाल एकता संमेलनात वांटो घेतले आणि सरदार पटेल हांच्या 15 फीट प्रतिमेचे अनावरण करतले. घरमंत्री गांधीनगर जनमहोत्सवा वतीन आयोजित केल्ल्या संसद खेळा सर्तीचे लेगीत उक्तावण करतले. तशेंच नवरंगपुरा हांगा गुजरात साहित्य महोत्सवाचे लेगीत ते उक्तावण करपाचे आसले. ग्रेटर नोयडातल्या गौतम बुद्ध विद्यापीठाचो दीक्षांत सुवाळो आयज जालो.
उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आशिल्ले. तांच्यांनी 7,914 विद्यार्थ्यांक पदव्यो भेटयल्यो. मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ सुवाळ्याचे अध्यक्ष म्हणून आशिल्ले. मात देशांत भ्रष्टाचाराक आता जागो ना अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी सांगलां. You are walking into an ecosystem now, जहां भ्रष्टाचार का बोलबाला नहीं है. एक जमाना था पावर कॉरिडोर्स वर इन्फेस्टेड विथ पावर ब्रोकर्स. बिना करप्शन को सलाम किए हुए कोई काम होता नहीं था. और आज क्या है, चाणक्य की नीति को अपनाकर जट से उनको नष्ट कर दिया. भारत आयज संवसारांतली 5वी सगळ्यात मोठी अर्थव्यवस्था जाल्या आनी फुडारात भारत अर्थक महाशक्त जातलो अशें उपराष्ट्रपतींनी मुखार सांगले. नाउ वी आर द 5th लार्जेस्ट ग्लोबल इकोनॉमी. ये आपके लिए फायदे की बात है. जिन्होंने सदियों तक हम पर राज किया वो हमारे पीछे है. यूके, फ्रांस को भी हमने पीछे छोड़ा है. By turn of this decade, by 2030, we would have left behind Japan and Germany also. और हम विश्व की तीसरी आर्थिक महाशक्ति बनेंगे. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे सरसंघचालक डॉक्टर मोहन भागवत हांणी हरियाणाचे मुखेलमंत्री मनोहरलाल खट्टर हांचे वांगडा हरिद्वारात दिव्य महोत्सवाचे उक्तावण केले. ही कार्यावळ आचार्य महामंडळेश्वर स्वामी श्री अवधेशानंद हांच्या जुनाखाडा आचार्य पीठाच्या स्थापणुकेक 25 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान दत्त जयंतीच्या रूपात आयोजित केल्ली. जो लोग हैं वो प्रजा के पालन की बुद्धि रखकर उस तंत्र में रहे, प्रजा को रूल करने की बुद्धि से न रहे. जो हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा पार्लियामेंट में आने के पहले दिन कि मैं प्रधान सेवक हूं, इस वृत्ति से लोग सत्ता में प्रशासन में रहे. स्वस्ति प्रजाभ्य परिपालयन्ता न्याय्येन मार्गेण, और न्याय के मार्ग से. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां मध्य प्रदेशांतल्या इंदोरात हुकुमचंद कारखान्याच्या कामगारांक व्हर्च्युअल पद्दतीन संबोधित करतले. आदले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांची जयंती सुशासन दिसा निमतान ही कार्यावळ आयोजित केल्या. ह्या वेळार हुकुमचंद कारखान्याच्या फाटल्या 30 वर्सां सावन बाकी आशिल्ली 224 कोटी रुपया रक्कम मेळटली. डॉ मोहन यादव हांणी अधिकाऱ्यांवांगडा काल हे विशीं नियाळ बसका घेतली. मध्य प्रदेशाचे मुखेलमंत्री डॉ मोहन यादव हांणी केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांची नवी दिल्लीत भेट घेतली. ह्या वेळार मोहन यादव हांका पारंपारीक येवकार दिलो. खेळ आनी तरणाट्यांकडेन संबंधित जायत्या कार्यावळींचे मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांच्या ह्या भेटे उपरांत मुखेलमंत्री यादव हांणी उलोवप केले. 12 जनवरी युवा दिवस है. उस अवसर पर खेल को लेकर के, युवाओं को लेकर के खेलो इंडिया, माई इंडिया, ऐसे कई कार्यक्रमों पर चर्चा भी हुई और जोड़ करके उनको मध्य प्रदेश के युवा इस दिशा में आगे बढ़े, इसी में मैं मान के चलता हूं. और खास करके आने वाले 5 साल तक खेल के अलग अलग विधाओं के लिए क्या क्या हम कैसे कैसे आगे बढ़ सकते हैं, स्टेडियम से लेकर कई खेल की सुविधाओं को लेकर के, उन सारे मामलों में आगे बढ़ेंगे. मैं वैसे सौजन्य मुलाकात के लिए आज आया था. माननीय खेल मंत्री ने इस मामले में आश्वस्त किया. राज्यात कोविड दुयेंती वाढत आसात. गोंयांत आयचे दिसा 8 नव्या कोविड दुयेंतींची नोंद जाल्या, जाल्यार 3 दुयेंती कोविडांतल्यान बरे जाल्यात. सध्या राज्यात एकूण 37 दुयेंती आसात. आता मेरेन राज्यात 4014 दुयेंतींक मरण आयलां. दुयेंती बरे जावपाचो रिकव्हरी दर 98.46% इतलो आसा. खबरापत्रात आता घेऊया एक लहानसोच विसव. मन की बात है जन जन की. संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की. महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार. ब्रह्मपुत्र के घाट से हिमालय के विस्तार तक होती है मन की बात प्रधानमंत्री के साथ. तो सुनिए इस महीने 31 दिसंबर सुबह 11 बजे मन की बात.
आकाशवाणी और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर। आप भी माननीय प्रधानमंत्री के मन की बात का हिस्सा बन सकते हैं। इसके लिए आप अपने सुझाव पोस्ट बॉक्स नंबर 111 आकाशवाणी दिल्ली को भेज सकते हैं। इसके अलावा नमो ऐप या माई गोव के ओपन फोरम में पोस्ट कर सकते हैं। तो याद रखें, 31 दिसंबर सुबह 11 बजे मन की बात। विसवा उपरांत परतून येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। फाल्यां नातालांची परब। आयज नातालांच्या पूर्व सांजेर इगर्जेनी प्रार्थना सभा जातल्यो। नातालां मनोवपाक गोंय सज्ज जालां। वेगवेगळ्या सुवातांनी नातालां निमतान सजावट केल्ली दिसून येता। बाजार नातालाचे सामान नखेत्रांनी फुल्ला। राज्यपाल श्री PS श्रीधरन पिल्लई आणि मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारांक नातालाची परबी भेटयल्या। आर्च बिशप फिलीप नेरी कार्डिनल फेराव हांणी नाताला निमतान गोंयकारांक संदेश दिला। Let us pray for peace in the world, beginning with the Holy Land. And let us strive to be, in our personal lives, agents of hope, peace, and love. Values for which Christ was born, lived, and died. I wish everyone a joyful Christmas and a new year full of divine blessings. DMKचे खासदार दयानिधी मारन हांच्या विवादित वक्तव्या उपरांत राजकीय वातावरण बरेच तापला। बिहार भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सम्राट चौधरी हांणी दयानिधी मारन हांच्या विवादित वक्तव्याचेर हल्लो केला। दयानिधि मारन लगातार उनकी मानसिक स्थिति खराब हो गई। बिहारी एक अस्मिता है। बिहार ने इस देश का गोल्डन एरा दिया है। मगध हमारा, और मगध ने पूरे देश पर राज करके एक स्वर्णिम काल इस भारत को दिया है। इसको गाली देने वाले की मानसिक स्थिति खराब है। आज इंडी गठबंधन के लोगों को जवाब देना चाहिए, नहीं तो सार्वजनिक माफी मांगना चाहिए लालू जी और नीतीश जी। भाजपाचे फुडारी शहनवाज हुसैन हांणी मारन हांच्या वक्तव्याचेर खर टीका केल्या। नेता बिहार यूपी के लोगों का अपमान कर रहे हैं। जिस तरह की भाषा बोली है कि बिहार यूपी के लोग आकर टॉयलेट साफ करते हैं, ये पूरी तरह घोर आपत्तिजनक है। इसकी घोर निंदा होनी चाहिए। आखिर इंडी अलायंस के लोग बिहार यूपी के लोगों को इतनी है दृष्टि से क्यों देखते हैं, क्यों अपमानित करते हैं? और ये जदयू, राजद और कांग्रेस के लोग खामोश क्यों हैं? पहले भी उन्होंने बिहार के DNA का अपमान किया। केंद्रीय तपास यंत्रणा ईडीन प्रतिबंधित संघटना पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया कडेन संबंधित आशिल्ल्या 5 लोकांक अटक केल्या। हे सगळे आरोपी PFIच्या वेगवेगळ्या पदांचेर आशिल्ले, जे विदेशांतल्यान हवाला रुपात आयिल्ल्या कोट्यांनी रुपयांचो वापर देशविरोधी कारवायां खातीर करताले। ईडीच्या माहिती प्रमाण अटक केल्ल्या 5 मुखेल्यां मदीं AS इस्माईल, मोहम्मद शाकीफ, अनीस अब्दुल रहमान, अनीस अहमद, अफसर पाशा, EM अब्दुल हांचो आस्पाव आसा। अस्तंत बंगालची राजधानी कोलकाता हांगा आयज ब्रिगेड परेड ग्राउंडार गीता पठणाचे आयोजन जाल्ले। 1 लाखा परस चड लोकांनी ह्या वेळार गीता पठण केले। ह्या आदी इतल्या व्हडा प्रमाणात एकठांय गीता पठण केन्नाच जावंक नाशिल्ले। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लोककंठे गीतपाठ ह्या कार्यावळीच्या यशा खातीर शुभकामना दिल्ल्यो। गीता सर्त आणि बुद्धिमत्तापूर्ण जीण जगपाचो मार्ग दाखयता अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या संदेशात म्हळें। 2047 मेरेन विकसीत भारत घडोवच्या खातीर काम करपाचो हो वेळ आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या संदेशात सांगलें। जम्मू काश्मीरात आतंकवाद्यांनी सेवानिवृत्त पुलीस अधिकाऱ्यांची हत्या केला। आयज सकाळी बारामुल्ला जिल्ह्यातल्या गंतमुल्ला ह्या वाठारात ही घडणूक घडली। मोहम्मद शफी अशें मरण आयिल्ल्याचें नांव आसा। मशिदीत आसतना ताचेर हो हल्लो जालो। सुरक्षा दळांनी वाठाराक रेवडो घाला आनी हल्ल्या खातीर जापसालदार आतंकवाद्यांक धरपा खातीर मोहीम सुरू केल्या।
खेळा मंत्रालयान नव्यान वेचून आयिल्ल्या कुस्ती महासंघाक निलंबित केला. महासंघाचे नवे अध्यक्ष संजय सिंग हांणी 15 वर्सां आणि 20 वर्सां सकयली कुस्तीची राष्ट्रीय सर्त आयोजित करपाची घोषणा केल्या उपरांत खेळा मंत्रालयान कुस्ती महासंघ निलंबित केला. राष्ट्रीय सर्त आयोजित करपाची घोषणा गडबडीन केल्ली आणि सर्तीत वांटेकार जावपी पहलवानांक कसलीच पूर्वसूचना दिवंक नाशिल्ली अशें मंत्रालयान सांगला. नव्यान वेचून आयिल्ल्या महासंघान खेळाची संहिता पुरायपणान नदरेआड केली आणि महासंघ आदल्या पदाधिकाऱ्यांच्या पुराय नियंत्रणात आसा अशें दिसता अशें मंत्रालयान सांगले. फुडल्या आदेशा मेरेन कुस्ती महासंघाक सगळे कामकाज निलंबित करपाचो आदेश मंत्रालयान दिला. भारतीय बायलांच्या क्रिकेट पंगडान एकोड्या क्रिकेट टेस्ट मॅचीत ऑस्ट्रेलियाक 8 गड्यांनी हारयल्या. बायलांच्या टेस्ट क्रिकेटीत इतिहास रचून पहिलेच फावट भारत ऑस्ट्रेलियन पंगडाक हारयला. मुंबईत आयज चौथ्या आणि निमण्या दिसा भारताक जैता खातीर 75 धांवड्यांची मोख आशिल्ली. भारतान ही मोख 2 गडे वगडावन पुराय केली. ऑफ स्पिनर स्नेह राणा प्लेयर ऑफ द मॅच थारले. दोनूय पंगडां मदीं 3 एका दिसाच्यो क्रिकेट मॅची आणि 3 T20 मॅची जातल्यो. आतां पळोवया आयचे तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 34 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 20.8 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जाला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. सुशासन आणि उदरगती खातीर सरकार आसा बांदील. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी पांचजन्य आयोजित सागर मंथन सुशासन संवाद 2.0 केले संबोधन. पर्वरे सपदरी उड्डाणपुलाचे काम जानेवारी म्हयन्याच्या अखेर मेरेन जातले सुरू. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत. प्रधानमंत्र्यांनी साधलो जम्मू काश्मीरातल्या विद्यार्थ्यांवांगडा संवाद. वतन को जानो कार्यावळी खाला 250 विद्यार्थी भारत भोंवडेर. भारत देश अर्थक महाशक्त जातलो. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड गौतम बुद्ध विद्यापीठाच्या दीक्षांत सुवाळ्यात केले संबोधन. आणि भारतीय बायलांच्या क्रिकेट पंगडाचे एकोड्या क्रिकेट टेस्ट मॅचीत ऑस्ट्रेलियेचेर 8 गड्यांनी जैत. स्नेह राणा प्लेयर ऑफ द मॅच. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळार लेगीत पळोवपाक शकतात. ते खातीर आमच्या फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी, एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवपाक शकतात. तशेंच DD गोवा चॅनल आता टाटा प्लेचेर चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवपाक शकतात. आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रात. नमस्कार.